I now request our Sarpanch of the village Panchayat coming over here for the inauguration of our Saturday weekly market, which is actually this is the market of Kumridad of Talangut. The property belongs to Kumridad of Talangut, and we thank first of all the attorney Agustin Purianza, President Anthony D'Souza, and Madam Julia Mascarenas. Right? चोडान चोड देव बरें कर तुमकां, कित्याक ही सुवात आमकां तुमी डेव्हलप करून दिली म्हणून ही तुमची सुवात. पूण कितें जालें की पंचायतीन डिसिजन घेतलें की हांगासर हे नितळ जावपाचें म्हणून. आनी अशें आसतना एक दीस आमची आदली डेप्युटी सरपंच गीता परबान तेणें काम स्टार्ट केलेलें हांगासर. सो हांव तितल्यान पावोन सरलो, गीता कितें करता गो म्हणलें. सो मार्केटान टायल्स घालता, कित्याक हांगासर सगळें रेकॉर्ड जालेलें. सो ते दिसा सावन आमी मागीर आख्खे पंचायतीचे सगळे मेंबर्स येयले आनी आमी हें काम स्टार्ट केलें. आतां स्टार्ट करता आसतना थोडे टायल्स घातले, मागीर शेड घालया, मागीर आनीक शेड घालताले. तितून करता आसतना तो भाटकार येयलो एकलो आनी मागलो तो आपणाच्या भाटान तुमी कांय घालनाका. मागीर बरें म्हटलें आमी दुसरे कुमरीदाराचे भाटान गेले आनी कुमरीदाराच्या भाटान करता आसतना आमकां खूब तेंको मेळ्ळो आमकां कुमरीदारीचो. अगुस्तीन, मागीर एंटनी आनी जुलिया. कित्याक नाजाल्यार हो मार्केट तशेंच चेक कितें आसतालें पळय पावसान आनी चलोवंक जायना आसलें. एक दीस आमकां तशेंच आयकूंक येयलें की एकलो दिसता म्हाका येयलो आनी मार्केटान आनी निसरलो आनी पडलो तो. तेका उगडलो तेका आनी तो लागलो पळय हांगासर निसरून सोंपतो पंचायतीन भितर पावता म्हणून. सो त्या पासून आमी तें डिसिजन घेतलें की खरेंच हांगासर मार्केटान इल्ले टायल्स घालून जाल्ले आनी शेड घालून जाल्ले. लोक सगळो पावसान भिजून मार्केटाक येतालो. सो आमी हें चिंतलें सगळें आनी मार्केटान आमी आमच्या कुमरीदारीक तेची परवानगी घेतली आनी आयज हें मार्केट आमी हें करूंक पावल्या. सो तें करता आसतना हांव चडान चड देव बरें करूं म्हणटा म्हजे डेप्युटी सरपंच आनी एनी फेर्नांडीस आनी म्हजे 5 मेंबर, सगळे 5 मेंबर. खूब वावर केलो तेणी सगळ्यांनी. आनी हो वावर करता आसतना आमकां खूब प्रॉब्लमूय जाले, पूण प्रॉब्लेम न्हू, ते सगळे लोक सपोर्ट करताले, प्रॉब्लेम नासलो. पूण लोक सपोर्ट करून आमकां अशें दिसलें की आमी बरें करता म्हणून. सो बरें करता करता आमी फुडें फुडें पावल मारलें. हांगा मातशें काम करूंक जाय. मागीर आमचो व्हिडियोचो एप्रुवल जाय आसलें आमकां हे सगळे टायल्स घालपाक. सगळे ते टायल्स जोमनींग घातल्या त्या पंचायतीचे आनी जे शेडी घातल्या ती आमकां एक गोवन हेरिटेजीन दिल्या, एक टिटू गोंय स्प्रेन्सर दिल्या, एक एडगर आपोन्सर दिल्या आनी एक टिटोस बागा तेणेन दिल्या आनी एक महेश्वरी म्हणटा तेणेन. कित्याक लोकड मातशें म्हारग. सो ते पासत एक शेडीक 3-4 लाख लागता. सो ते सगळे तेणेंनी सपोर्ट केलेले आसा. आनी जे हे धाकटे 3 रूम बांदले आमी. एक तो आमच्या कपेलाक बांदला, एकलो चोणेकाराक, तो चोणेकाराचे आसले भितर, आनी एक आमचो समशा करता तेजें नांव नका उत्तम बाबलू, रायट, तेकाय दिलेलो आहा. पूण कितें आहा की हांगासर आतां सगळें क्लेनलीनेस म्हणटा तें उरता, नाजाल्यार सगळें मेस आसलें. आनी एवरी इवनिंग आफ्टर मार्केट काबार जाल्या उपरांत आमचो अझरुद्दीन हांगासर येवन हे सगळें नितळ करता. आनी आमचो सालीस हे सगळें मार्केट धुवन टाक करून आयतारा दीस म्हणल्यार सारकें नितळ आसता हांगासर. कितें जाल्यार रे काल मार्केटान कितें जाल्लें रे कांयच ना कशें दिसता, ही नितळ काय आसता. सो हें करता आसतना आमकां खूब असो तेंको मेळ्ळो म्हाका दुसरे आमच्या स्टाफाचो. आनी स्टाफाचो म्हाका सपोर्ट मेळटा आसतना म्हाका खोस भोगली. आमचे हे सगळी रेजोल्युशनां घेवन आमकां आमचो तेंको आमच्या सेक्रेटरीन दिला. नाल्यार सेक्रेटरी जरी नासलो अर्जन दिलीप तूं फाटीं आहा पळय. सो
ते वसत आमकां अर्जुनान खूब हेल्प केलो ही रेजोल्युशनां बरोवपाक हें कितें कशें कितें तें आनी व्हिडियोन धाडून तेंचो एप्रुवल घेवपाक मागीर व्हिडियोच मनीस येताले टॅक्निकल मनीस ते येवन तेणेंनी आमकां सांगलें कशें कितें करचें म्हणून आनी मागीर आमी हायमास लॅम्प घेतलो हांगासर व्हडलो सो तोय हायमास लॅम्प आमकां आनी कोणें स्पॉन्सर केल्लो आनी तो हायमास उमथवडे आसलो आनी एलेक्स म्हूण आसलो तिचो ते आमकां यूजूच ना सो त्या एलेक्सान तो हांगासर घालया म्हणून आसलो आनी हो आयज काम हायमास लॅम्प आहा तो आमी हांगासर घातला कित्याक हांगा उजवाड आसतलो म्हणून आतां थिंयसर आमी एक स्टेज केल्या आनी स्टेज कित्याक केल्या की केन्नाय धाकटें फंक्शन जायत जाल्यार हें तांकां बऱ्याक पडटलें ओपन एअर फंक्शन म्हणूनय करून आनी थोडो इनकम कोमनीदादीकूय येवं तें हांव सांगता आतां कशें कितें करपाचें आहा तें पूण कितें आहा की ही सगळी तरी आमी क्लिनलीनस हांगा दवरीत जाल्यार आमकां बरें जातलें कित्याक आदी म्हाका उगडास आसा एक हे ट्रान्सलेशन कॉपी हेजेर सगळ्यान बरयलेलें आसा एक कोण कोमनीदादीचे आसले तेन्ना फ्रांसीस झेवियर डायस म्हणून मागीर हे सगळे रामनाथ शिंदे लोटलेकर मागीर राजाराम पंडोरी पडारी आनी आग्नेला इस्मायल डिसूजा म्हणून आहा ते इस्मायल डिसूजा तो आग्नेलाचो पाय आनी राजाराम पंडोरी पडारी तो दोंगरपूरचो तो दोये घालून भोंवतालो तो आमचो आनी हांव नको फुडले फ्रांसीस पुडये घालून भोंवतालो तो आनी हो फ्रांसीस कोण तो सो एनिवे हेजेर आमकां सगळें कितें मेळटा तितलें आमी हांगासर घातलेलें आसा हें उरोंक जाय लोकांक पळोवंक जाय बाबा ही आमकां आमचे हेका लिटल फ्लावर स्टॉलाक पासून सुवात दिल्या 4000 स्क्वेअर मिटर लिटल फ्लावर कोमनीदादीन सुवात दिल्या हेजेर सगळें बरयलेलें आसा तें कितें मेळलें तें आमी घातलां आनी हे लोकांक हे फुडें पिंडां येतली तांकां पळोवंक जाय बाबा हें कितें आहा तें कित्याक आमी जेन्ना आमची म्हाका हें ट्रान्सलेशन मेळ्ळें दीस वॉज ऑफ 1968 तेन्ना हांवें म्हटलें हें बरें आमी पंचायतीक आमी लोकांक दाखोवंक जाय नाजाल्यार हें फकत आमचे पंचायतीनूच उरता वो कोमनीदादीच्या ऑफिसानूच उरता सो हांव हें करता आसतना हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या एशली रॉड्रिगीज एशली तो रात दीस म्हाका सतायतालो हांगा रे हें जावंक ना तें येवंक ना हें जावंक ना पूण सतायनालो तो पूण सांगतालो येवन बाबा ह्यो येवंक ना हें ना तें ना सो त्या पासत एशली तुका हांव सोबी माजार वयले देव बरें करूं म्हणटा मागीर लुईस कायतान येयला दिसता हांगा लुईस ताका आमी स्टार्ट केलेलें फकत टायल्स घालपाक पूण मागीर आनी टायल्स स्टार्ट केलेले आमचे राजेश नायकाक पूण मागीर आमी आमचो लुईस कायतानाक स्टार्ट सांगलें एक टायल्स घाल म्हणून आनी मागीर तितले म्हणसर आमकां वय मेळ्ळो आमचो एलेक्सूय कॉन्ट्रॅक्टर ताणें ते टायल्स हेजेर घातल्या स्टेजी फुडल्यान सो तेकाय चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा मागीर एस के तारकूल तो सगळें वेल्डिंग काम तेणेन केल्लें आसा आनी संतोष वाजारकर ही सगळीं शॉपां बापां तेणेन बांदलेलीं आसा सो त्या पासत हांव चड आनी चड आभारी सगळ्यांक तुमकां चड करून आमचे गाल गोवन हॉटेल्स प्रायवेट लिमिटेड टिटो गोयस फ्रेंड्सा एडगर आपोर्सो महेश्वरी आनी टिटोज बागा सो हांकां सगळ्यांक जे कोणें सपोर्ट केल्या तांकां आतां सांगपाचें म्हणल्यार ही जी 4 शॉपां आसा हांगासर ती आतां मोडून वयतली परवा बी घेतल्या कोमनीदादीची आमी आमचे केस आसली तेजी आमच्या पंचायतीचेर आनी तेणेंनी आमच्या पंचायतीचेर घातली ती कॉम्प्रमायज टर्म्स फायल केल्या आनी आमी थिंगा शॉपां घातल्या तांकां ती ते कोमनीदाद दितले तांकां आनी हांगासर आमकां पार्किंग आसतलें मोटरसायकली सो हे करता आसतना आमकां वचप तेंको दिलो आगोस्तीन पिळेन्साक बाबा कशें कितें लिगल टर्म्स आहा ते तूं पळोवन घे आनी तूं सांग म्हणून आतां मेन थींग पंचायतीचें आतां पंचायतीक आमी असो थाराव घेतलो की जे कितें आमी फ्रॉम 1st ऑफ नेक्स्ट मंथ फ्रॉम 6th ऑफ नेक्स्ट मंथ ते आमी हँड ओवर करता कोमनीदादीक
अख्खेच. आणि स्वभाव कोमणीदाद घेतलेली. आता त्याच्या उपरांत आम्ही सांगला कोमणीदादीक म्हणजे म्युच्युअल अंडरस्टँडिंग जालें की 50% जो सोंपो येता तो कोमणीदादीक आसतलो, 20% 30% कितें सोंपो येता तो पंचायतीक येतलो, पंचायतीक दितले ते, आनी 20% जे कितें आहा ते फाब्रीक ते इग्रेज ते कलांगूट इगोजे 20% इगोजे वयतले. सो इतले म्हणून आमी हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा आमच्या पंच मेंबरांक ते सगळे इग्रीज जाले आनी आमी हें काम आमचें काम करून घेतलें. एज अ सिवीक बॉडी आमी हें काम केलां कित्याक हें आमचें काम आसलें, हें आनी कोणाचें न्हू. पूण सिवीक बॉडीन आमी सगळे पंच मेंबरांनी एकठांय जावन तरी हें काम केलां जाल्यार पयले सुवातेर हांव शबासकी दिता आमच्या पंच मेंबरांक सगळ्यांक. हांव क्लॅप मार्क दिता सगळे पंच मेंबरांक. Thank you all पंच members for supporting us and giving this project to the village of Kalangut. आणि सुबेज कांय उलयना. सो इतल्यान हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयता आनी चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी एकदां कोमणीदादी आगोस्तीन फ्रेंड्स एंटनी आनी मॅडम जुलिया and with your good help. We have with us our dignitaries present here. Sir spoke so much about the. Please put your hands together, everyone. I request our Deputy Sarpanch, Mrs. Annie Fernandez. I request Mr. Savio Gonsalves to present. I request Mrs. Geeta Parekh to present. I request now Joseph spoke a lot about thanking everyone. I would like to speak few minutes on him. Years back when the Panchayat was renovated, I had a pleasure of speaking, and this is after so many years, more than 10 years I am back on his birthday to say a few words. He is a man with a vision. Whatever he does, he keeps the interests of Goan at heart, and this can be seen. Whatever things, when he was a Sarpanch years back, we have observed him minutely. He was the first person to get Herswen in the Panchayat level. Then followed night salt tanker. Then most important, we are here today standing as Goans and as true Goans. Whether we are Hindus, Muslim, no part. But he was the first Sarpanch in the history of Goa to install Dr. Jack Sikera statue. For this he needs trust. He was the man who has protected the state of Goa, but there are no leaders who remembers him, Dr. Jack Sikera. He was the one pioneer in installing the first statue in whole of Goa. So hats off to you, Joseph. We pray that God give you a good health. And last, I like to thank on behalf of the managing committee, Agustin, Attorney, Julia, and myself for giving us this opportunity and generating an income for the Komlida. Thank you. God bless you, Joseph. I want to thank Joseph for taking tirelessly working to get this market done. He has been a real inspiration. He's worked so hard, and with the help of Agustin, he's been doing all this work. God bless him, and may he have a long and good year. Thank you. सगळ्यांक तुमकां फक्त एक रामचंद्र मोरे म्हाकाच म्हणलें की तूं एक आमचो संस्कृतीचे जे प्लेयर जे आसात ते आपल्या वतीन तूं म्हणून प्रारंभी विनंती करू गणपती विद्यादया तू सागरा अज्ञान त्वहरोनी बुद्धिमती दे आराध्य तू मोरेश्वरा चिंता क्लेश दारिद्र्य दुःख वगे देशांतरा तू पाठवी हिरंबा गणनायका गजमुखा
बघता बहुतू तो सवी सर्व मंगल मांगले शिवे सर्वार्थ साधिके शरणे त्र्यंबके गौरी नारायणी नमस्तुते वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटी समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा शुभं करोति कल्याणं आरोग्यं धनसंपदा शत्रुबुद्धि विनाशाय दीपं ज्योति नमस्तुते दीपं ज्योति नमस्तुते दीपं ज्योति नमस्तुते दिग्गजांच्या देवा दुनिया लागीं तसेच मंदिराच्या देवदेवताकडे प्रार्थना करता आजच्या दिसाची शुभफल या दिसाचे तुझे सुपेराक या त्याच्या जन्मदिनाच्या निमित्तान ताका फावो जावं म्हणून आज तो जन्मदिन खेरीज आणि एका वेगळ्याच स्वरूपान सगळ्या कोणकाराच्या आणि हांगासर जे पोट भरतात त्यांच्या सदांच मनान आनी काळजान सारो पुरो उरतलो हो जुजेफाचो कितलो तो बड्डे आसा सगळ्या पण जुजेफाचो ताजो मोलादीक आयचो बड्डे हांव ह्या सुवातेर जे कितें आदी तुम्ही पळयला शेनवारचो बाजार म्हापशेचो पयलो शुक्रारचो बाजार आणि कोण तो आमच्या बार्देसांतलो शेनवारचो बाजार ह्या भागांतलो आमचो फामाद म्हणटा तो फक्त बाजारूच न्ही तर आमची ह्या इगर्जेचे मेन प्रतिमा प्लेट कोशल सायबिणीचे 8 तारखेक 8, 9, 10 तारखेक ही 3 दिसाची फेरी आणि दिग्गजांचो सायब जो आसा सायंट एलेक्स त्या दिसाची फेरी ह्या लागून हो शेनवारचो बाजार सगळ्यात मोठो फामाद आणि ह्या शेनवारच्या बाजाराचे पुस्तार कितके तरी फॅमिली पोट भरतात आज तुम्ही पळय आसतले पयलीं एकामेकाचेर दांग घालून ह्या भाजयेचेर दांग घालून नुस्त्याच्या पाटच्याचेर दांग घालून चलचे पडटाले पुणून जे कोणे आज 2 वर्सां पयलीं कोणे हांगासर येवन घेवन गेल्यात भायर आसलेल्यात ते तोंडान बोटां घालतले आजब जातले हे करता आसतना देवाचे देणे देवाचे बेसांव आमी फकत चर्चीनी आनी देवळांनीच मेळना तरी मनशाच्या जे तेजे कार्य जे आसा कर्तृत्व जे आसा आज वेंडराचे संस्कार आणि गिरायकाची सॅटिस्फाय हे 2 वस्तू आज पादाक्रांत केले तेणे आपल्या सगळ्या भागीदारांक घेवन आपल्या सगळ्या मेंबरांक घेवन आणि हेल्प ऑफ द कम्युनिटीक घेवन तेणे ते नांवां गेला परती ह्या सगळ्याचे वतीन देवाचे बेसांव या देवीचे बेसांव 7 अलेक्साचे बेसांव शांतादुर्गे बेसांव बाबरेश्वराचे सगळे देवादेवतांचे बेसांव तुका सदैव तुका फावो जावं आणि तुझ्या फॅमिली वांगड्यांक तुझ्या सगळ्यांक फावो जावं अशी देवा कडेन प्रार्थना करता आणि तुका दीर्घायुष्य आणि लॉंग लायफ तुका देवा कडेन मागणी करता आणि हांगा थांबता देव बरें करूं आणि देव देवा तुजे सदैव तुजे बेसांव करूं शांतादुर्गा देवीला नमस्कार करून तसेच ह्या कंगूटच्या जितकी देवता आसा इतर देवता त्या सगळ्या देवतेक नमस्कार करून आज म्हाका जो आपयलो हांगासर हे जे कार्य ह्या पंचायतीचे सरपंच श्रीमान श्री जोसेफ शिकवेराजी हेंच्यांनी आपल्या सगळ्या त्यांच्या बरोबरचे जे आसात कमिटी मेंबर त्यांचे तांकां घेऊन जे हांगासर जी की सुधारणा केली आणि एक तर्फे जे कितें विकास केलो त्या बाजारात ते लोकांक जे काही पोटा पाण्याचा प्रश्न आसा तो प्रश्न सोडयलो त्याबद्दल तांकां पूर्णपणे सगळ्या देवतेचो पूर्ण आशीर्वाद हो आसाच तशेंच तेंच्यांनी प्रयत्न केले प्रयत्नांती परमेश्वर अशी एक म्हण आसा प्रयत्न केल्याशिवाय कांयच मेळना कष्ट मेहनत आणि प्रयत्न हे केल्यानंतर त्याची फलप्राप्ती निश्चित मिळता तसेच आज त्यांचो वाढदिवसय आसा तर ह्या वाढदिवसाच्या दिवशी तांकां भरपूर खूप खूप शुभेच्छा आणि पूर्ण तांकां भरपूर प्रमाणात आयुष्य मिळून त्यांच्या हातून भरपूर कार्य जावपाची आसा फुडें ती निर्विघ्नपणे जावचे आणि तांकां सगळ्या देवतेचो पूर्ण आशीर्वाद तांकां मेळपाचो आणि त्यांच्या हातून जे कार्य आसा ते कार्य जावन बरीच घटना सुधारणा आणि विकास ह्या संपूर्ण कळंगूट गांवाचे जावचे अशी देवीचरणी प्रार्थना करून मी माझे 2 शब्द पूर्ण करतो. बर्थडे बॉय सर जोसेफ सिक्वेरा सुबेजांनी सांगिना जायती उलोवपाक जालें दिल्या बगर कांय जायना आनी खंबीदार हांणी दिला पंचायतीन कलंगूट पंचायतीन तें सुदरायलां आनी आमकां दिलां
हे बसत कोमदितातीक तशेंच पंचायतीक हांव दिनवासता हें करून आमकां आमच्या बऱ्या पासत आमच्या वावरा पासत तुमी दिला देखून तुमकां दिनवासता देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता. फाटीं एक दीस अशेंच लग्न जालें 25 वर्सां लग्नाचें आनी हांव तांकां विचारतालो लग्न जाल्या उपरांत आगे तुका तो खंय मेळ्ळो आनी ती म्हणूंक लागली फादर म्हापशा बाजाराक गेल्ले थंयसर तो सांपडलो. हांगासर बाजाराक येतली तेन्ना कोणाक सांपडूंक न्हय जायत्यो वस्तू आमकां मेळटल्यो म्हणटकच फुडाराक ह्या बाजारांत आमी येतली आनी एकामेकाक मेळटली आनी आमच्यो सगळ्यो गरजो पुरो जातल्यो म्हूण हांव आस्पाव घेता. आनी एक फावटी थँक्यू. गॉड ब्लेस यू.